तुझी सुळशी आयल्या दोनिया मोसो तुझी मागो कामका आयतो तुझा सोमेस्ताची दोन बागोय गरज आमची आयतो तुझा सोमेस्ताची दोन बागोय गरज आमची तुझी सुरशी आयल्या दोनिया वोपूंक तुका mój marka घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्तांची काकलुतीची घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्तांची काकलुतीची तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं तुकाय दिवं आनी आयज मोन्नाचे समारंभेंत आमच्या भावाचे फ्रांसिस्काचे मोन्नाचे समारंभेंत वांटो घेवंक तुमकां जोडekल्याक हांव जेजूच्या नांवान हांव येवकार दितां तर आमचो भाव कितें केलां काय ताणें आपल्या जिवितांत ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकुया. मोगाल भावा भयणांनो, देवाचो मोग करूंक आनी मेल्ल्या उपरांत ताच्या सांगाताक सासणांक जिवूंक आमकां देवान रोचल्यान आनी पाठयल्यान म्हणटोच सदांकाल आमी सोम्याची तर हेंच मनान दवरून आमचो पाय फ्रांसीस फेर्नांडीस संवसारान आसतना सदांच मोगान जियेलो एक बरो गोरकार कसो कुटुंबान सदांच हुस्क्यान भरलोलो बापूय कसो आसलो. आमी ताच्या जिविता पासत देवाक बापाक आर्गां दितां. ह्या संवसारान आसतना आपल्या जिविताचे निमाणे वर्सांनी ताणें जायते कोश पिळा सोंसले आनी हे कोश सोंसतना ताचे गोरकांनीन ताची मोगान सेवा केली. देवान ताका हे सगळे त्रास सोंसपाक जायते बुजवण दिली आनी आपल्या गोपान ताका आपोवन व्हेलो. फ्रांसीस फेर्नांडीस आमच्या पायक जेजून बेगीनूच सर्गीचें सूख फावो कोर म्हूण आनी ताच्या गोरकांनीक भुरग्यांक आनी फामिलीक हे दूख सोंसूंक देवाची कृपा आनी बोल हे मिसाचे भेटेन मागुया. आनी चिन्नां आमच्या मनान दवरून आमी ह्या मिसाच्या खोल मनान भितर सरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. जावं जिवी जावं मेलोली आमी देवाचींच. हो जावन आसा गूट एका क्रिस्टी भावार्थाचो जिविताचो. तर आमचो भाव जेजूचो जाला जिवितांत आतां जेजूचोच जातलो मरना उपरांत आनी हाचेर आमी जायते पावटी नियाळ केला देवाक आर्गां दिवया. पूण हाचेर जायते फावटी आमचो विसर जाला देखूनच त्याच बापा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा पडयलो म्हजो गुन्यांव जाणून सांगता. मनान शिजून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवलाकी विनंती करात म्हण रातून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमा सोमेस्तांक सासणाच्या जिविताक पावोवन आमेन.
आमचे खातीर मागताना फ्रांसिस्काच्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवया, ताचे आत्मे पासत मागुया आनी घरच्या पासत आमी विनोवया देवा कडेन. सोर पुर्वेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जाला म्हूण बावार्थान आमी ओळखून घेता. ताचे सोवे मरून गेल्ल्या फ्रांसीस आमच्या भावाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमचे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बसूया. आता कुरीस घेवन आसा तो मातशे वाटेन दवर. हिंगा दवर ह्या वाटेन मातशे. बागेवन पावलून रोमकारार बरयलें चिटी वेलें वाचप. बावा भयणानो, आमच्या भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसले जाल्यार सुम्या पासत जियेता आनी मरून वेता जाल्यार सुम्या पासत मोडटा. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सुम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो हेच पासत मुणगे मेलऱ्याचो आनी जिव्याचो सुमी जावचे खातीर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. सोगली म्हणुया. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. हो पळे हांव तुका प्रार्थिता. तुज्या पवित्र मंदिराक पळोवन हात जोडून मागणें कोत्ता. तर म्हज्या विनोतीचो आवाज आयकून घे. जबाब. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी दाल. ताचेर म्हजें काळजान विस्वास दवरला. ताणें म्हाका आदार दिला आनी म्हज्या आंगांत नवो जीव भरून आयला. देखून सगळे काळजान ताका दिनवासात. जबाब. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. सर्वेस्पर आपल्या पोरजेचें बळ. ताणें माकलोल्यांक तारोणाचो किल्लो तो. तुजे पोरजेक तारोण दी. तुजे दायजाक सुकेस्त कर. ताचो गवळी जा. सदांकाल तांकां उखलून दवर. जबाब. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
Suisor besporak, suisor besporak, suisor besporak, suisor besporak, suisor besporak, suisor besporak, suisor. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास ठेवता तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. Suisor besporak, suisor besporak, suisor besporak, suisor besporak, suisor besporak, suisor besporak, सर्विस्फोट तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. परमणी जेजू ख्रिस्ताचे मोर्दोमा मोहिमा तुका सोम्या. जेजून लोकाचे उरपोंजेक म्हटलें, म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येता ताका हांव परो घालचो ना. म्हजी खोशी करूंक न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची खोशी करूंक हांव स्वर्गांतान देंवलो. आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खोशी म्हणल्यार हीच, जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यान तांचे मोदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय, पूण निमाणे दिसा तांकां सगल्यांक हांवें नव्यान जिवन कोची. हीच म्हज्या बापाची खोशी. जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाणे दिसा हांव तांकां परत जिवन करतलो. जेजू ख्रिस्ताची बरी खबर ही. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या बोपिडच्यानू आमच्या जिवितांत आमी कोणाक ओळखोना जाल्यार पूण मातशी ओळख आमी घेवंक सोदता जाल्यार आमी विचारता, आरे तो कोण? नांव विचारता. आनी मागीर तो कोणाचो बापूय वो आवय तांची नांवां कितें? तो उमक्याचो पूत, उमक्या फामिलीचो पूत. पूण जीव आसो सोर आमी म्हणटा तो ताका पळोवन आमी म्हणटा ओ आनी तो ओ ताचो आनी दुसऱ्याचो तो पूत. पूण मेल्या उपरांत कितें? फकत नांव आसा, फकत आत्मो आसा. तेन्ना आमी म्हणिना तो कोण? आमी म्हणटा तो मेला, पूण कोणाचो पूत तो? जबाब सारको मेवना, कित्याक तो मेलो. फकत नांव उरता आनी आत्मो. मरना उपरांत सगळें काबार जाता. फकत नांव उरता आनी कोणाचो पूत तो, पूण ताची कूड उमको पूत तो नाच. पूण अशें घडना आमच्या क्रिस्टी धर्मांत, आमच्या भावार्थाच्या जिवितांत. आयज पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना, कोण आपणा पासत मरोना. कित्याक आमी सगळीं जावं मेलोलीं जावं जिवी आमी सुम्याची. जोरी तर आमी जिवी आसाव आमी सोम्याची. आमी मेल्यो जाल्यार आमी सोम्याचीच. आनी अशें कित्याक?
क्रिस्ट मेलो आनी परत जिवोत जालो ह्याच पासत मुगे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर आमचो भाव भावार्थ मनशाच्या दोळ्या मुखार तो ना जालो तो मेलो तो गेलो पूण देवा मुखार तो जिवो आसा कित्याक जेजूनूच ताका आपल्या मन्ना पुनर्जीवनपणा वरवीं ताका जिवंत केला आनी जेजूच्या जिवितांत आमी पळयल्या जाल्यार एक एकलो आमचो कोण ताका दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां देवाच्या उतरान म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव परो घालचो ना हांव म्हजी खोशी करूंक येवना पूण ताची खोशी करूंक हांव आयलां आनी जीं सगळीं बापान म्हाका दिल्यांत तांचे मदल्या कोणाकूच ही बाळचो न्हय पूण निमाण्या दिसा जिवण करची हीच बापाची खोशी आमचो भाव मेला खरो पूण पूण फ्रांसीस जावन आसलो बापाचें दान जेजू आनी जेजू हें दान तो ट्रेजर कोता मोट्यांतलें दान कशें कित्याक बापान ताका आमकां ताचे जेजूच्या हातान घातला म्हणटच जरी तर आयज आमचो भाव मेला पूण तो आनी दोळ्या मुखार तो ना पूण भावार्थान तो जिवो आसा कित्याक जेजू ताका दान कशें बापाचें घेतलां आनी ताका तो जिवण करतलो होच तो आमचो भावार्थ आनी हीच बुजवणेची उतरां आमकां जावं मेलोलीं जावं जिवी आमी सदांच देवाक जिवी आयज आमचो भाव संवसारांत आयल्यार 70 आनी 8 वर्सां देवान ताका ह्या दिली आनी ह्या संवसारांत असलें जिवीत इतलीं वर्सांची ताका दिली आनी आपल्या जिवितांत आपले पोतिनी बरोबर ती ताणें देवाचो प्लॅन देवाची येवजण शार्तीक पावयली 2 जाण भुरग्यांक जल्मा हाडली आनी एक दुवेक आनी तांकां आपल्या देखीन मार्गदर्शनान तांकां वाडयली आनी शेकीन सगळें काम केले उपरांत निमाण्या 2 वर्सांनी ताची भलायकी बरी नासली घडये तो कामार आसलो बेडाचेर आसलो पूण तो कोश्टा वेळार निराशी जावंक ना कित्याक तो जाणो एका दिसा हांव मेलें जाल्यार हांव जेजूच्या गोपांत हांव वेतलो तर आयज जेन्ना आमी हांगासर एकठांय जाले ताका आदिवस करूंक जाल्यार एक गूण ताचे जिवितांतले ओरुया घरा तो फामिलीचो मनीस आपले बायलेचो आनी भुरग्यांचो चड ताका मोग आनी आपुरबाय दान मन आसलो ताच्या फामिलीचेर जायत्यांनी गूण गोडे आसत ताका जोबरसो अडकना फकत थोडे म्हयने 2-3 म्हयने तरी आसतना आमच्यान एक गूण ताचो आमच्यान व्हरूं येता आमच्या जिवितांत आनी ताचो उगडास आमच्यान जिवो दवरूं येता फामिलीचे मनीस आमी जावया वेळ आमी एकामेकाक बायलेन आपल्या गोवान आपले बायलेक बायला आपल्या भुरग्यांक वेळ दिवंक फामिली बरोबर रावंक होच तो जावन आसा मोगाचें कुटूंब तर आयज आमच्या भावा खातीर देवाक दिनवासुया जरी तर तो आमचे मोदें ना आमकां दूख जाल्यार ताका आयज सूख कित्याक बापाच्या गोपांत तो घडये पावला आसतलो पूण आमी मनीस आमी चुकता जाल्यार कसले पातकाचे खत आसा जाल्यार पातकाचे खत आनी पातकाचे फॉरीकपण दिवचें आसा जाल्यार ताका बोगोस म्हूण मागुया आनी तांच्या घरच्यांक मोठो धोको बसला
दुखाचे खूब ताच्या घोराब्यांत आयला तर ह्या वेळार देवान ताका बुजवण दिवंक ह्याच मिसांत आमी मागुया. बेटोनिंग गीत घेऊया. C7 पेज नंबर 31. C7. Bapa keklutin poli Isupun Usmanun ge Pawam ka ani pelia Sovos kai di melolia Hikals duka betoitau Anie praton kurtau Tujikon valai devoi Somestan sorgar pavoi. मोच्या प्रिटिशानो ही आमची भेट आमच्या स्वर्गीच्या बापाक म्हणटा तसले जावन म्हूण मागात. हे तुझ्या दादले बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या दावान सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या कोनवाड्या बापा तुझ्या पुताचे फ्रांसिस्काचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिताव. जेसूक आपलो सरोंडार म्हूण ताणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो तो ताका मनसुबेदार कसो आतां मेळो म्हूण नम्रतायेन तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सावे आसून तुमचे सोवे आसून काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुर्वेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो हो कायदो नितीस्वानी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण मनशा कुडाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवणपण ताचे उद्देशीन देवदूत आनी तुका पोरनिपात करतात आनी तुजे मुखार सासनाच्या सासनाक संतोसतात. तांचे सांगाते आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dolparazzo sorvesporto Surgari संसार बोला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय उसर्गी तुका सोय सोय. प्रार्थनाचो पयलो भाग हांव म्हणटा तेन्ना उबीच रावतलीं आनी हांव थांबल्या उपरांत तेन्ना तुमी सगल्यांनी तिमी घालची. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्र पडाची जोर. आयच्या दिसाक तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंडेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत दिमी घालूया.
आपलेच खोशेन खोश मरून सोसूंक वेचे आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणी मेटच्यांक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गूढ पुरगुटुया. जालो जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आयज आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी कालतेपणी मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पा आनी सगले यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा फ्रांसिस्काची काकूट कोर. ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बारबोर तो मेलो, तसोच ताचे बारबोर तो पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बरोवचो धरून मेल्यांत त्या सगल्या आमच्या भावा भयणाची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आमाय सोमेस्तांची आयज हांगासर एकठांय जाल्ल्या दर एकाची भोव करून फ्रांसीस फामिलीच्या वांगड्याची काकूट कोर म्हूण आमी मागता. आनी क्वार मारिया देवाचे माई संगाती भाग्योन चुजे ताचो पोती तिचो पोती भाग्योन दवरून दिता आनी सोद काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबोंडोवन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमेन. म्हज्या फिटशानू आमच्या बावतिजमा वरवीं आमकां व्हडपण मेवलां. आनी तें व्हडपण म्हणल्यार जावन आसा हेंच, जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी देवाचींच. आनी हें आमकां कळ्ळां आमच्या बावतिजमाच्या दिसांतान. तो देवाक आर्गां दिवया, ताणें आमकां आपली केल्या म्हूण जिवितान बावतिजमा वरवीं आनी आतां पर्यान तो आमकां आपल्याची कोशीम तो मानून घेता म्हूण देवाक आर्गां दिवया म्हणून. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां तांडणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां दिवप परसोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडाराव जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासोटी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोस्लांक म्हटलें आयज तूं आमकां जोडे एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर आनी आमच्या सुपुल्ल्या बावार्थाचेर तुजी दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिकाय आमकां तुजी शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ आनी राख जो जियेताय रासवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन मेची शांती आनी कुशालकाय सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोपे आसूं एकामेकांक शांतीची खुणां दिवं देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी ओस्तो जेजू आपल्या मोन्ना पुनो जीवनपणा वरवीं आमकां सगल्यांक ताणें आपल्याची करून घेतली तर ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवंक पयल्यांत ती आयज आमी सगळीं सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे कास्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली तुमचे मदलें कोण युकरिस्टीक मिनिस्टर आसा जाल्यार मातशें फुडें येवन जेजूक बांटून आदार दिवचो कोण आहा जाल्यार दुसऱ्या पिरगोजेंतलो मुखार येताले क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया D15 पेज नंबर 55 D15 जेजू म्हाका तुजी गरज सुके सोमनीर जशें उदक तुज्या दिव्याक बोलबिसेचे योत्राचो लोक बोलुबेचे तुज्या दिव्याक बोलबिसलेचे योत्राचो लोक बोलुबेचे तुझे पगार मागना जिवीत ना बोजेसू आनी पदवी तुझे पगार मागना जिवीत ना बोजेसू आनी पदवी मिटाव जेसू पुण्यकार साण तेला पोटी तेला विणी कातो लोलो रुका कादो बिगोलोलो कुडी सादो
Katulolo rukagando Bigololo kurisado Tusin Bogor makna civit Nabol Jisu ani podvi Tusin Bogor makna civit Nabol Jisu ani podvi Ka tu sao nasay Oroniat lo swadik mana Diu por Jesu ucakambong Israelaci korpa udok Diu por Jesu ucakambong Israelaci korpa udok Tuci Bogor makna civit Nambol Jisu ani podvi Tuci Bogor makna civit Nambol Jisu ani podvi Jisu maka tuci goros Suki somnir zoshe udo Uja divyak bol bislece Yotra tsuluk bolu bice Uja divyak bol bislece Yotra tsuluk bolu bice Tuci Bogor makna civit Nambol Jisu ani podvi Tuci Bogor makna civit Nambol Jisu ani podvi D25, page number 61. D25. Kristaच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कोर, क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारोण कोर, क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कोर, नाणूय म्हाका उदकान कोनवालयच्या, पवित्र कोस्टानो म्हाका गोट कोरात, तूं बोऱ्या जेजू चितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेलो हांव सोरूंक कोदींच दिवं नाका, वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मोरनाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजी सोशी येवंक तूं म्हाका फॉर्माय, भोगता सांगाती तुका वाकाणच्या.
प्रार्थुया. प्रिदिवोन बापा, ह्या आमच्या संवसाराचे पयना वेळार तुज्या पुताचे मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणांत तुवें पोसलोल्या आमच्या भावा फ्रांसिस्काक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता. ख्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. निमाणी रीत करचे आदीं खेरीत भाशेन सगल्याच्या नांवान हांगासर आसलेल्या सगल्या शिर्दोनकाराच्या नांवान परदेसान आसात शिर्दोनकाराच्या नांवान फ्रांसिस्काचे पोतिनीक रिटिन्याक तिच्या दोगांय पुतांक आनी धुवेक आनी नातवांक आमचे बुजवणीचे उमाडे. ह्या वेळार तुमच्या जिवितांत काळजान रिकामो जागो जाला देवान तें भरून हाडचें. तुमचीं काळजां गायानान बोली ताणें तुमची पेखोवणी करची आनी भावार्थाचे नदरेन हें मरण पडूंक देवान तुमकां बोड दिवचें. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाचे चाली पोरमोणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासून प्रार्थुया. ही आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो वतमो भाग्यवंताच्या जोम्यान मेळोवं अशें मरणांच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावं बऱ्या गवड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेलूंक येया. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा आदीन तो कोरा. तुका पयलोलो जेसू तुका स्वागत करू. अब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका वरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेलूंक येया. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा आदीन तो कोरा. भोव दयाळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मो आयज आमी तुज्या आदीन कोत्ता. जेजू ताय मेल्ल्या सगल्या बराबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जीवन जातलो म्हूण तीर बरोवशान फाटी येता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारान वचून आसाव तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कोर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता
आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जिवन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. म्हज्या प्रिक्षानू फ्रांसिस्क आनी केन्नाच हे इगोजेन भितर सरचो ना, कित्याक आयज ताची निमाणी पयन इगोजेन येवपाक आनी तो भायर सरता मागीर शिमितेरीन वचूंक आनी एका दिसा तो जिवन जातलो. तर ह्या वेळार निमाणो आदेवस करूंक आमी ह्या मिसान वांटो घेतला. तर आतां निमाणी उतरां आदेवसाची आमी ताका करुया पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां घेवन. फ्रांसीस, देवदूत तुका सर्गींच्या राज्यांत घेवन व्हरूंक तुज्या येण्या वेळी सगळे बोडवे आनी रोगट साक्षी तुका सुवागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुसाल्यान तुका व्हरूंक पावूं. आतां शिमितेरी वचपाक आमची वाट आमी धरुया. शेवटा गीत घेऊया K4 पेज नंबर 141 K4. म्हयन्याचे मिसाच्या निमित्तान मीस जातले आमचे इगोजेंत येता त्या शुक्रारा 8:15 येता त्या शुक्रारा सकाळीं 8:15. जिविताच्या जिवितातूं तुझे जिवीत म्हाका लाबोय. उसवाडाच्या उसवाडातूं तुजोच उसवाड म्हाका दाखय. वर्सुऱ्याच्या सांगात्यातूं बापा सोरशी म्हाका पावय. जिविताच्या जिवितातूं तुझे जिवीत म्हाका लाबोय. उसवाडाच्या उसवाडातूं तुजोच उसवाड म्हाका दाखय. वर्सुऱ्याच्या सांगात्यातूं बापा सोरशी म्हाका पावय. आमची विनाशी कूड आपले सारखी विनाशी करतलो. देखून आमच्या भावा आतां आमी स्वामियाचे आदीन करुया. स्वामी आपले शांतीन ताका वेगोवन आनी निमाण्या दिसा
ताची कूड पुनर्जीवन करू. आमच्या भावा पासत आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ता लागीं प्रार्थुया. ताणें म्हटलें हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो. आमचो जबाब जातलो तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. लाजराच्या कोंडाक दवरलो सोम्या आमची दुकां पुसून काड. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. जीवन केला आमच्या भावाक फ्रांसिस्काक सासणीक जिवीत दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. बाप रडलेल्या चोराक तुमी सोद वाचयलोय. आमच्या भावाक तुज्या राज्यान घे. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या भावाक बाप्तिस्मा वरवीं नितळ केलोय आनी ताका तुजो कसो मानून घेतलोय. पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यान ताका एकठांय. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसलोय. ताका तुज्या सगळींच्या जेवणाक बसोय. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखीत जाल्यो. भावार्थाचे बसवणीन आनी सासणीक जिविताचे परवशान आमकां धीर दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमची प्रार्थना आनी ओत्रेक एक करून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी चुकलेला बक्षिसां तशी आमची पातकां भोगय आनी आमकां ताळ्यान पडून दी नाका. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. आमच्या मेल्ल्या चाकराची काकूत कर. आपल्या कोन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाडूंक तिका ताका मोन आसली. खऱ्या भावार्थान अगाताय भावार्थाताय एकवटायलो तेच परी ताका तुजे काकुती सर्गी देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. शासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभोय. निरंतरी प्रकाश तेजेर फुंकय. जिविताच्या जिवितातून तुझे जिवीत म्हाका लागून. उजवाडाच्या उजवाडातून तुझो उजवाड म्हाका लागून. सूर्याच्या प्रकाशांतून बाबा सोशी म्हाका पावय. जिविताच्या जिवितातून तुझे जिवीत म्हाका लागोय. उजवाडाच्या उजवाडातून तुझो उजवाड म्हाका लागोय. सूर्याच्या सांगातातून बाबा सोशी म्हाका पावय.